हाय फ्रेंड्स, सगळी कशी आहे? हां बरें. आयज हांव तुमकां चिकन मीट बॉल करून दाखयता. ओके, आनी हांव कितें करून करतें. ओके, हांवें तेजे पासत न्हू चिकन बॉल्स केला चोय, आनी ते कितें मीठ लायन न्हू हांवें निस्ताव दवरला. कित्याक मीठ ते उदक जाता तेका लागून, आनी क्यूब करून घेयले ते जावं आतां मिक्सरांत न्हू हांव हिमकोता. ओके, आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता ते कितें करून हांव मिक्स कोता तें. ओके, न्हू हांवें अशें करून तो मिक्सर मान हिम करून घेयला तेजो. ओके, तें मातशें सॉफ्ट आसत न्ही चिकन न्हू तेका लागून. ओके, आतां हांव तितून न्ही सॉल्ट घाता. हांवें तितून थोडें घायलोलें आनी तें लायन दवरलोलें. ओके, तेका लागून आनी इल्लें हांव तितून सॉल्ट घाता. ओके, चोयन घालपा तें कित्याक घायलो आहा तेका. ओके, पेपर पावडर हांवें घायला 1 टेबल स्पून हांवें घायला. ओके, आतां हांवें हाफ टी स्पून हळदी पीठ घेयला. ओके, 1 स्पून हांवें टेबल स्पून येसोय लसूण आनी आल्या पेस्ट घेयला. 1 टेबल स्पून हांवें गरम मसाला घेयला. आतां हांवें जिते कोथबीर घेयल्या आनी 2 ब्रेड स्लायस ब्रेड हांवें ब्रेड हें करून घेयला. विचाराचे मान ग्रेम एसकोन घेयला. 2 स्लायस ब्रेड क्रम्स घेयला. मोडपा मुगे मातशें मिस्टेक जाता. ओके, हें जायना, स्लीप जाता उतरां. ओके, आतां हांवें तो न्ही बायंडींग जावपा जाय न्हू तेका लागून ते 2 घेयलाय ब्रेड घेयलाय. आनी आतां हांवें तेका लिंबू ज्यूस घेयला. लिंबू ज्यूस 3 टेबल स्पून आहा हो. ओके, आनी 1 तांत घेयला. हें हांव सगळें आतां मिक्स कोता. आतां न्हू हांवें हें सगळें मिक्स करून घेता. सगळें पावडर आनी कितें घायलें तें सगळें हांव मिक्स करून घेता. बरें करून मिक्स करून घेवपा जाय. मिक्स कोत तेजेर आहा तें सगळें आनी मागीर तें हांव बॉल करूं लागता. हें न्हू हांवें सगळें हिम घेयला तो मांस घेयला तें न्हू 800 ग्राम येस आहा. 200 ग्राम उणें आहा 1 किलाक कोंबी. धाकट्यो 2 न्हू हांवें सांग घेयल्या आनी ते बारीक चॉपिंग केल्या ती घालपा जाय हितून, ती घाता. ओके, बरें अशें करून मिक्स करपा जाय. तें सगळें मिक्स जालें म्हणटरी मागीर तें हांव बॉल करूंक लागतलें. आतां न्हू मुगेलें अशें करून हांवें तें सगळें मिक्स करून घेयला. आतां तें न्हू धाकलेशें बॉल माता. तें बॉल न्हू मातशें दामूं जाय कित्याक सोडना जाच्याक तें मातशें दामून अशें करून तें मातशें चिडून करपा जाय कित्याक तें मागीर सोडना जाच्याक. ओके, अशें करून सायज मातशें चोयन घेवपाची, ल्हान व्हड करपा. ते मातशें दामून दवरपा पडाय. आतां मुगेलें हांवें बीफ हें करून आतां मुगेलें मीट बॉल न्ही रेडी जाले. हांव तें न्हू मातशें फ्राय करून काडटा आनी बेश्टें हें कोना मातशें फ्राय करून काडटा रोखडें. आनी न्हू हांवें तेल तापोवन दवरलोलें, तें तापोवन मुगे तेल हांव तितून घाता. ओके, सामकें स्लो गरम करून हांवें स्लो उच दवरला कित्याक तें चड जावपा नाकाय म्हाका, मागीर बॉयल करपा जाय तेका लागून. सो हें न्हू हांवें मातशें तें भाजून घेयलें कित्याक तें चड न्ही भाजूं जायना. कित्याक चिकन न्हू मागीर चड भाजिल्लें जाल्यार ड्राय जाता. तें मागीर हांव तितून घातो न्ही तेका लागून. आतां मुगेलें हें न्हू फ्राय करून जालें. ओके, आतां न्हू हांवें तेल घायला आनी तितून आतां हांव
2 बे लिप्स घाता ते चीज बोला बस पासत फोण मारू 2 बे लिप्सां ते हांवें धुवन घेयलें आनी थोडीशी करीपात घायल्या ओके थोडी करीपात आनी 3 न्हू हांवें कार्डमम घेयलें धाकटी आसता हितून 3 घेयले ओके 3 घेयले आनी 5 लॉंग घेयले हे हांव फ्राय करता न्हू आनी मागीर हांव कांदो घातलें मातशें फ्राय करून घेता आतां हांव कांदो घालून घेता कांदो मातशें असो बेज घायला हांवें मातशें तें हें जावपाक जाय मातशें पोडो वेचसान येवपाक जाय गिरोगी जावपाक जाय तेका लागून ओके थोडी न्हू हांव ग्रीन चिली घाता 1/2 टीस्पून येसा न्हू आलं लसणा पेस्ट घायला ओके तो मातशें भाजून घेता आतां न्हू थोडोसो हांव टर्मरीक पावडर घाता हळदी पावडर आतां न्हू हांव थोडोसो रेड चिली पावडर घाता आनी तो जाल्यार काश्मीरी आनी तुमकां न्हू मीठ बॉल करतना तुमच्यान मिक्स मात आसतना तुमकां जाय जाल्यार चिली पावडर घालपा जाता आमी चड ती खायना म्हणटरी हांव घायलो ना ओके आनी आतां हें मान हें करून घेता हांव भाजून घेता आनी तेका न्ही हांवें 2 टमाटे प्युरी करून दवरल्या टमाटा मिक्सरा मान घेयलें तें हांव घाता आतां न्हू ही 2 टमाटां पेस्ट करून घेयला हें प्युरी करून घेयल्या ती हांव भाजून घेता बरी करून आनी इल्लेशें न्हू मीठ घाता मीठ इल्लें घाता तें बरें करून मिक्स करून घेता बरो सॉस भाजून घेता टोमॅटोचो आतां न्हू हें टोमाटा पेस्ट घायलो तो न्हू प्युरी केलो ती सारकीच जाल्या हें जाल थंय आतां हांव तितून न्ही रोस घाता धाट्या न्हू हांवें रोस काडून दवरलो आहा कोकोनट ज्यूस ओके तो घाता ओके न्हू तो मातशें बॉयल जातरी हांव ते चीज बॉल घाल तें मीठ बॉल घाल ते शिजयता न्ही एक मातशें हें जायन दी बॉयल जायन दी आतां न्हू हांव तितूंक इल्लीशी साकर चड न्हू बेश्टी मिठा भाशेन साकर उडयल्या आनी न्हू आतां तेका मीठ तुमगेलें कितें जाय जाल्यार चोवपाचें आतां तें हांवें उडो मीठ घायलोच तेका भाजता आसतना तें ओके आहा आनी आतां तें न्ही हांव मीठ बॉल घात तितून मीठ बॉल घाल कित्याक हांवें तें हे फ्राय केलें तेका लागून ते एकमुका लागपा न्हय हे चड पोळ्या देखून कोंता येताय बोल ओके आतां हें मातशें हांव तेजें धांकणें दाखोवन मातशें शिजोवन घेता हांव स्लो उज्याचेर न्हू हें मातशें शिजोवन घेता तेजें आतां हांव धांकणें दाखयता आनी शिजयता आतां न्हू हांवें हें स्लो उज्याचेर न्हू एक 10 मिनट शिजयलें हांवें ओके आतां हें मुगे रेडी जालें कित्याक हांवें तें पयलीं हें करून घेतलें फ्राय करून घेतलें आतां हें मुगेलें मीठ बॉल रेडी जालें आतां हांव न्हू तितून कोथबीर घाता आतां मुगेलें हें जालें आतां हांव गॅस बंद करता ओके
आता मुगेले चिकन मीटबॉल रेडी जाले. आता तुम्ही बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय. थँक यू फ्रेंड्स. बाय फ्रेंड्स.